काशिमाक वयर गेल्यार कावळो व्हरतलो, सकयल गेल्यार मूय व्हरतलो. ते वयर गेल्यार आशिमा रायणच हाडटलो आनी सकयल गेल्यार रायणच हाडटलो म्हूण म्हजो भरोसो जावन आसा. बसतान फोटो काडटले जायचे गूड आसा, पूण हांवें सांगचें जाल्यार आज तुमी एकामेकाचो फोटो काडी आनी तो फोटो काडून तुमच्या अध्यात्म्या काळजाचेर मुद्रीत करचे, प्रिंट करचे. फोटोच्या ग्रासा कधी खंयच्या पोंता पावल्यार तुमी सदांच एकामेकाच्या वेगळ्यान आसतल्या ते तुमचो मोग उणे जावचो ना, मोगाचो वायन उणो जायना जावं दी. Ashima.